2018 साला पासून चर्चीन एक प्लॅन केला आणि गव्हर्नमेंटाकूय फटयलो असतो, लोकांकूय फटयले असतले, किरिस्तांव गांवांकूय फटयले. शिंदोळी नावाची वस्ती जी आसा सांकवाळ ग्राम पंचायतीन, ती 5 किलोमीटर पयस आसा हांगाच्यान फ्रंटिस्पीसच्यान. थंय जें फेस्त पारंपारीक भरतालें, पोर्तुगीज आसा पासून भरतालें, तें कन्वर्जन जाल्या नंतर तें फेस्त तांच्यांनी अचानक 5 किलोमीटर पयस ह्या फ्रंटिस्पीस जाग्यान शिफ्ट केलें. गव्हर्नमेंटाचें परमिशन ना, गव्हर्नमेंटान 2022 सालांत सुद्दां परवानगी नाकारल्या तांकां, पोस्ट फॅक्टो एप्रुवल दी म्हूण सांगलें ताणें. म्हणजे जुनी जी कर्मां केल्लीं 2018 पासून ती लिगलायज करपाक म्हणजे लोकांचो उद्रेक सुरू जालो, त्यामुळे तांच्यांनी तो प्रयत्न केला. पण तांकां पत्र अशें आयलें संचालकाचें की तुमकां परवानगी मेळूंक शकना म्हूण त्या हातूंतल्यान. तर आतां जालां अशें की शिंदोळीचें फेस्त जें आसा तें थंय शिफ्ट केलां. ताका ख्रिश्चन भावांचो विरोध आशिल्लो तें शिफ्ट करपाक, आनी सुमारे 6,000 ख्रिस्ती बांदव आर्च बिशपा कडेन आयले प्रोटेस्ट करपाक, आनी आमकां तें फेस्त थंयच्यान हालयल्लें नाका. हें 2018 सालांत की फेस्त हें वारसास्थळ जागे घेवपाक बंदी घालची सरकारान इमिजिएटली. मागीर दुसरें, वारसास्थळांतलें अतिक्रमण जें आसा, जीं बांदकामां इल्लिगल केल्लीं आसा तांच्यांनी, ती काडून उडोवचीं ताबडतोब. तिसरी मागणी जी आसा ही मार्चांत जें वॉकिंग पिलग्रिमेज जाता तें वारसास्थळ जाग्यान घेवप हें सरकारान बंद करचें. दुसरें, चवथो हें जें आसा तें अशें आसा की अत्यंत भयानक आसा तें. आतां जो बोर्ड लायला थंय वारसास्थळ जाग्याचेर, जुनो बोर्ड काडून उडयलो, त्या जुन्या बोर्डाचेर सांकवाळ फ्रंटिस्पीस ऑफ सांकवाळ अशें म्हणिल्लें, चर्च म्हणून नाशिल्लें. हो बोर्ड जो आसा हो बदललो आसा. त्या बोर्डाचेर तिणें अशें म्हटलां, सारकें डायरेक्ट वयर म्हटलां तिणें की फ्रंटिस्पीस ऑफ सांकवाळ चर्च हें जालेंच. खरें म्हणजे ही जागा विजयादुर्गा देवस्थानची जागा, पण आनी जो पर्यंत हें सेक्युलर नांव आशिल्लें तो पर्यंत बरें आशिल्लें, म्हणजे तुमी प्रूव करा आनी ताचें नांव बदला देवळाचें स्थान म्हणून. पण हांगा स्वता आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंटूच एक स्टोरी तयार करता, जी स्टोरी चर्चीन तयार केल्या, आनी ताज्या आधाराचेर आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंट थंय बोर्ड लावन उडयता की हें चर्चीचें फ्रंटिस्पीस म्हूण. चर्चीक सांगता आनी गव्हर्नमेंटाक सांगता की सगळ्या ठिकाणी देवळां जीं आसात तीं परत मेळपाक जाय आमकां, त्या ठिकाणी बांदपाक मेळपाक जाय. हो डिमांड जर हांगा जावपाक जर जायना जाल्यार मुखाट्यान हिंदू समाजाच्या खातीर आशिल्ले ह्या देवळाची जमीन जी आसा ही सरकारान बेगीन, सरकारचोच कायदो जो कायदो सरकार करता आनी पत्र आसा सरकारचें आतां ह्या ब्लॉसम मादेराचें सुद्दां, की ह्या कायद्या प्रमाणे ही जमीन ताब्यांत घेतल्या आनी तुमकां पोस्ट फॅक्टो एप्रुवल दिवंक मेळचें ना. म्हणजे तें गेली 4 वर्सांचें, 2018 सालां पासून फेस्त सुरू केलां, 2019 सालां पासून पिलग्रिमेज सुरू केल्या. ह्या दोनूय गजाली जावपाक जायना. सगळी अनैसर्गीक आनी बेकायदेशीर बांदकामां काडून उडोवपाक जाय तांच्या, आनी चर्च हें जें आसा ती जागा ताचे अवशेश खोदच्या तांच्यांनी. तळी जी बुजयली अनेक वर्सांची ती काडची सोदून, ती हाली केल्या ह्या 10 वर्सांनी हें सगळें हिंदू चिन्नां पाड घालून उडयता. म्हणून आमी हो शेवटचो इशारो दिवपा खातीर ही प्रेस कॉन्फरन्स घेतल्या, की आमकां जर सहन शक्ती जर सोडची पडली जाल्यार सोडटात मागीर. आनी आमी ह्या वर्साच्यान गोंयच्या राज्य स्तरा वयलें आंदोलन ताच्या खातीर करतले. आमी पळयतले सरकार कितें करता काय. सगळ्यो हिंदू संघटना एकत्र येतल्यो, सगळ्या हिंदू संघटना आज वेगवेगळ्या हातूंतल्यान दिसता, पण आमी येवंक नाशिल्ले एकत्र, आमी एकत्र येतले आनी डिमांड करताले कदाचीत करचो. आमी वी आर वेटींग फॉर द स्टान्स टेकन बाय द गव्हर्नमेंट. आनी गव्हर्नमेंट जर हें बेगीन जर सोडयना ती जागा जाल्यार आमकां 4 गजाली फुडें करच्यो पडटल्यो ज्यो आतां पर्यंत कोणें केल्ल्यो ना, आनी त्यामुळे सगळ्यो जागा मागच्यो पडटल्यो आमकां, आनी राज्यव्यापी आंदोलन ताच्या खातीर जातलें. आनी लक्षांत दवरा, हें करता आसतना जातीय सलोखा आमी बिगडयना.
जी चर्च हिंदू देवळाची जाग्यार ताब्यान घेवपाक पुर्तुगीज ना जाल्यार सुद्दां सोदता, ताका एखादें सरकार सहकार्य करता, हें जें आसा तेंच जातीय सलोखा बिगडयतात. तुमी बेकायदेशीर करताले, म्हज्या घरांत एकटो गुंड घुसतलो आनी हांवें जर ताका ठोकून जर काडलो जाल्यार जातीय सलोखा बिगडला म्हूण सांगताले, बॉम मारतले म्हूण. तुमी तुमी तुमचें जें इंटरवेंशन चल्लां, इंटरफियरन्स चल्लां हिंदू हातूंतल्यान, तें बंद करचें असो एक निर्वाणीचो इशारो आमी हांगा दिवंक सोदतां. विष्णू शंकर जैन आनी तांचो पुत्र अशें तें जें हें पळयतात केस राम मंदिराचे पळयताले, आनी आतां हे ज्ञान ज्ञानव्यापीची केस बरयतात पळयतात. ते हांगा हिंदू जनजागृती समितीन जें हिंदू राष्ट्र संमेलन दवरलेलें ताका ते आयिल्ले, तेन्ना तांकां व्हरून हें दाखयल्लें आनी ते म्हणले वर्दी केस म्हूण न्ही, ही जर हांगा जर सुटली ना जाल्यार त्या संदर्भांत कितें करचें ताचे निर्णय जो आसा तो मागीर जातलो.